मडगाव न्यू मार्केटातल्या पाख्यांच्या शेडीचे काम अर्धकुटी दवरिल्ल्यान शॉपांनी उदक रिगले। 4-5 शॉपाल्यांचे मिळून 1 लाखाचे लुकसाण जाल्ल्याचे शॉपाल्यांनी कॉन्ट्रॅक्टराचो धुलाई केलो। ज्या कॉन्ट्रॅक्टराक काम दिल्लें तो काम अर्दकुटें सोडून दुसरे कडेन वचून काम करता, त्याच्या घाळपणांचे पानवळ शॉपवाल्यांक भोगचे पडले अशें म्हणत शॉप ओनरांनी कॉन्ट्रॅक्टराचो फोग काढलो। कितें जालें अशें? पावसान उदक सगळें भितर आयलें हांगा दुकानांत। हय, तेज्या व्हिडिओ काडून बी धाडिल्ले आसा, तुमकां जाय जाल्यार धाडुया। ओके। सो कितें अशें केलें? हेच्या वयर शटराचें काम हालींच जाल्लें कंप्लीट? हे कंप्लीट जालें आनी ते वणटीक तेपून पाहिजे पत्रे घातलेले, तो आमी थंय पोनेळ घातलेले। पोनेळ घातले एक थंय सुद्दां उदक येवचें ना बरें। आनी थंय मातशें ते बॅण आशिल्लें सुद्दां, तेंय बी सारकें करून तेणी काजून केला तरी आसतना पावस पडल्यार उदक येतात, तेजें अजून सोल्युशन जावना, तेजें कितें तरी जावं जाय। लुकसाण कितलें जालां तुमकां अशें? तुका म्हणजे उदक हांगा सामान लावंक मेळना, लावपाक मेळना? हय ते सगळें उदक भितर येता वयल्यान। पयलीं उदक पत्रे मेळून भायर वतालें पोनेळांतल्यान वयर पोनेळ। सो पयलीं सारकें आशिल्लें? पयलीं सारकें आशिल्लें, वंपर उदक येवचें ना म्हणल्यार पयल्याच पावसाक सगळें आयलें पयल्याच पावसाक। तेंगे काम भरपूर स्लो आसा आनी स्टडी काम ना म्हणल्यार कशें, जें कितें एक लायनीन घेतलें पळय तें कंप्लीट करनासतना दुसरे कडेन वयता ते, आनी जें कितें आतां हें कटींग करपाक नाका आशिल्लें तें सुद्दां तेंच्यांनी कटींग केल्लें आसा। तेंगे प्रॉपर म्हणटा काम कांय ना। 2 जाण 4 जाण काम करता, एक दीस 2 जाण आसता, 2 जाणां दुसरे कडेन घालता काय कितें म्हणटा आमकां कांय खबर ना, सारकें कांयच ना। काल जो पावस पडला तो सगळें मार्केटान जें कितें वयर शेड काडलेली पळय थंयच्यान सगळो फावंटेन जाल्लो आशिल्लो। हांव पर्सनली हांवें पळयलां रातचें सांजचें आयतारा सांजचें। ते कितें म्हणटा तें कांय कळना। आतां मुखार हे त्रास जावचे न्ही, तेंच्यांनी सारकें परत सारकें कितें केल्लें आसा काम पळय तें फिनीश करचें आनी दुसरे हात घालचे। पूण दुसरे हात घालतलो जाल्यार आतां पावस जावन करचें पडटलें, तें आतां करपाक मेळपाना। कित्याक तें आतां पळया एक कडेन पत्रे घातल्या पूण ताका सायडीच्यान जें कवर दिवपाक आशिल्लें तें कवर दिवना, वयर एक कवर दिवन ताका सकयल्यान प्रोटेक्शन जावपाक तेंवूय घालूना। ते म्हणटा थोडे म्हणटा अजून आमगेलें हें पावना, पत्रे पावना। अशें जावपाक जायना। हें मार्केट न्ही मेन, बाकीचे प्रायवेट कितें शेडी करता आनी कितें करता तांकां आमकां व्हडलें पडोन वचना। कित्याक ती मार्केट म्हणल्यार आमगे डेलीच येता गिरायकाचें, आनी एक दीस बंद उरप म्हणल्यार सामकेंच लॉस जाता। पयलींच आमगे कोविडान लॉस जाल्लें आसा मार्केटान, आमचें हें ना म्हणजे प्रॉपर कांयच ना मार्केटान सगळें। आतां हांव तेंचे कडेन मागता ते जी कामां इनकम्प्लीट आसा तो आतां मुखारलो पावस येवचे पयलीं तेंच्यांनी कंप्लीट करचें। जे कोणाले पोनेळ आसा तांकां पोनेळ घालपाक दिवचें, ना जाल्यार ते पोनेळाचे सगळें मार्केटान उदक येता। कांयच कितें म्हणटा प्रॉपर कांयच ना काम। आतां मार्केटाची काम आमी पयल्या वचोन जाल्यार थंय कामगार कोणूच ना, जस्ट ओपन केल्ले आसा आनी घोडे उमते दवरलेले आसा। काम म्हणटा तें हें ना, हें म्हणटा तें कितें वर फुटार काम जावपाक जाय। मार्केट म्हणटा तें गोंयची हें मेन मार्केट, मडगांव मार्केट म्हणटा तें मेन मार्केट। हें हांगा जें कितें काम करता तें वर फुटार काम जावपाक जाय, नाजाल्यार तें फायदो कांय ना करिनासतना। कॉन्ट्रॅक्टर सिरियस ना असो दिसता। कॉन्ट्रॅक्टर आतां तो दिसकच ना, जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टर दिसकच ना। तो आतां ते कोण आसा ते कॉन्ट्रॅक्ट घेतला काय सब कॉन्ट्रॅक्ट केला तर आमकांय खबर ना। कितें काम चलता आसतना मदीं अकस्मात पावस येयलो, कितें जालां तेंच्यांनी काम चालू आसतना पळय तुमी फाटल्यान वयर पयल्या गाडी तुका तेंच्यांनी हें टोटल पळय सायडींतल्यान हें कट केलें तेंच्यांनी, पोनवळ पयलीं कट केलें। ते पोनवळ कट करचे पयलीं तेंच्यांनी कितें करपाक आशिल्लें, ती शेड घालपाक जाय आशिल्लें आनी मागीर ते पोनवळ कट करपाक आशिल्लें। ते पोनवळ कट करना वयल्यान जे पळय थोडे नळे आसा थंयच्यान उदक घेवन तेंच्यांनी ते हांगसरल्यान उदक घेवपाक लागले। मागीर काल हांवें सगळ्याक हेंकां सगळ्याक आपूण काल हांवें मिटींग घेतली आनी तेंकां हें सगळ्याक दाखयलें। आतां तेंच्यांनी कितें केलां, एक टेम्पररी सद्याक ती ह्या शेडीच्या आनी त्या शेडीच्या मदीं एक हें केलें तेंच्यांनी। सद्याक आतां टेम्पररी एक लावपाचें आनी तें सद्याक बंद करपाचें काम चालू आसा तेंगेलें। आनी फाल्यां कितें आनी कितें पत्र येतलें म्हणटाले ते, आनी ते पत्र येवन तेंगेलें काम कंप्लीट जातलें तेंगेलें। मडगावचो उपजिल्लोधिकारी गणेश बर्वेन पालिका अभियंत्या वांगडा आयज असुरक्षीत इमारतींची तपासणी केली। मडगावच्यो 21 इमारती असुरक्षीत आसात, तेतूंतल्या 7 इमारतींची आयज तपासणी जाली। सर, अनसेफ बिल्डिंगेचे सध्या स्टेटस कितें आहा? टोटल एज पर लास्ट इयर डेटा 21 अनसेफ बिल्डिंग्स आशिल्ल्यो। आतां तेतूंतले आमी इन्स्पेक्शन केलां, आयज टोटल 7 कवर केला बिल्डिंग्स। तितून थोड्यो बिल्डिंगेचो NDT टेस्ट रिपोर्ट पेंडींग आसा फ्रॉम GEC, आनी 2 बिल्डिंगी अश्यो आसा जेथे आमी जे डेंजरस स्ट्रक्चर्स आसा ताका एक तो पार्ट आसा तो रिमूव करपाक आमी एक कलेक्टराक रिपोर्ट करतले टू पास नेसेसरी ऑर्डर अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंट एक्ट। सर, एकच डेमोलिश जालें आज पासून न्ही? एक डेमोलिश जालें आज.
अजून बाकीच्यो जावंक ना सो डिले कित्याक कसो म्हणतो ना तांकां तो एक NDT रिपोर्ट घेवचो पडटा सो त्या रिपोर्टा वयल्यान कळटा की वेदर इट इज टू बी डेमोलिश ऑर नॉट. आणि अशी जी बिल्डींग आता सामकी अनसेफ आहा थंय कितें तुमी बॅरिकेटिंग बी करतले बॅरिकेडिंग आमी ऑलरेडी केला. डायस बिल्डींग आसा ती आमी बॅरिकेडिंग केला लास्ट वीक. त्याच बिल्डिंगेचो तो डेंजरस पोर्शन जो आसा तो आमी उडोवपाक लागून एक कलेक्टराक नोट केला. सो नेसरी ऑर्डर पास जातली.